बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्ता। आम्ही कर्मेलीत याजक या दिसो प्रणाम पटवून कर्मेल बायबल क्लासिक मोगसो येवकार मागता। आज 85th कर्मेल बायबल क्लास यांच्या दुसऱ्या पुस्तकाचेर तिसरी क्लास। कालच्या क्लासींत आम्ही कितें शिकल्या म्हणून उडास सागी एगडी चिंतून पळया। कालच्या क्लासींत प्रवादी एलियान उजाच्या रथ आणि घोड्यार स्वर्गात सोडून वेचे आम्ही शिकल्या। या संदर्भी तासो शिस एलिशा ताच्या आत्म्यासो दोडो वांटो मागता आणि एलिया म्हणटा ते दिवंक तितले सुलाभ न्ही, जर हांव स्वर्गार सोडून वेताना तूं म्हाका पळयशी जाल्यार देव तुका तें देणें दितलो म्हूण। प्रवादी एलिया स्वर्गाक सोडून वेता आसतना तासो दोगलो वा तासो शेलो तो सोडून वेता आणि एलिशा तो घेता आणि त्या शेल्याच्या वा दगल्याच्या सत्तेन जोरदानाचे उदक दोन वांटे करन सुक्या धरणींतल्यान ताणें उतरून वेचे आम्ही काल उडास आयलो गे। आता पळय तितल्यार आम्ही काल क्लास रावयल्ली, आम्ही थंय तावन आज मुखार सून या। बायबलांत 162 562 अध्याय दुसरो पुस्तक रायांचे दुसरे पुस्तक। आता एलिशान सकला पडलेलो एलियासो दोगलो घेवन तो उदकाक मारलो आणि म्हणे सर्वेस्पोरू एलियासो देव खंय आसा। ताणें उदकाक मारतच ते दोन वांटे जाले आयलो। आता अशे उदक वांटे जावन सुक्या धरणींतल्यान पाशार जावचे हे घडीत हे आजाप पहिले पोटी गी बायबलांत नाही। पहिले आजाप इज्रायल परचा तांबड्या दर्यांतल्यान पाय भिजय नासतना वेता। दुसरे स्वाधीन करता आसतना लोक हेच जोरदान न्हंयतल्यान उतरून वेता आणि तेन्ना कितें आसले तांचे सांगता सुल्ल्याची आर्क पेट आसली। जोशुआ चॅप्टर 3:14-17 आणि आज जोरदान न्ही एलिया उतरता तशींच एलिशाय उतरता।
थ्रिंसर असलेल्या पंद्रावे वाक्य जेरी कुंतल्या प्रावाद्यांच्या पंगडान ताका पळयलो आनी म्हळे एलियासो अत्मो एलिशाचेर आसा. कुंतल्या प्रावाद्याच्या पंगडान वा समुदायान, समुदाय म्हळ्यार एक गुंप, एक ग्रुप, जे कितें जोरदान न्हंयत घडते आसा वा एलियाय जोरदान न्हंय उतरून वेचें पळयलां तांणी, पूण सर्गात सोडून वेचें दृश्य तांकां पळोवंक मेळूना. आनी आतां एलिशा त्याच न्हंयतल्यान सुक्या धरणींतल्यान पाटी येवचे ते पळयतात. इतले पळयलच ते म्हणटात एलियासो अत्मो एलिशाचेर आसा, एलियासो अत्मो एलिशाचेर आसा. जे कितें एलिशान मागिल्ले तुज्या अत्म्यासो दोडो वांटो म्हाका दी, ते आतां एलिशाक मेळ्ळां, एलिशाक मेळ्ळां. ते कितें करतात, ताका मेळूंक गेले आनी ताचे मुखार धरणीर साश्टांग सरपडले. आतां ह्या एका आजपा मुखांतर एलिशाक स्पश्ट जाता की आपणाक एलियासो अत्मो मेळ्ळा आनी जे कितें एलियान सुरू केल्लें मिसांव आपणे मुखार सो जे कितें एलियान सुरू केल्लें मिसांव आपणे मुखार सून व्हरूंक आसा म्हूण. आतां हांगासर पळया एलियाचे मिसांव आसले, लोकान बाल देवांक वा आनी एका अर्थान सांगचे जाल्यार तांणी आपणाची वायट आनी पाक्की जिनी सांडून खरी जिनी जियेचे म्हूण. ताचे उपरांत आयिल्लो एलिशा एलियाच्या की कुठल्या दिसांनी पळयतले हांव एलियान केल्ल्याच्या की सडीत आजापा एलिशा करता. तशेंच नवे तेस्तामेंतान आमी पळयता हांव जाल्यार स्नानीक सुवाव एलियाच्या स्पिरितान आयिल्लो, एलियातय आसुल्लो स्पिरित ताचे थंय आसुल्लो. एलियान न्हेसल्ले भाशेन तोय न्हेसतालो. जे कितें एलियान लोकांचे मन परिवर्तन करूंक शिकोवन दिली त्याच प्रमाणे हांगासर स्नानीक सुवावी लोकान पाक्की जिनी सांडून येवंक आसच्या मेस्सायाक स्विकार करच्याक तो तांकां आयतें करता. म्हणटाना स्नानीक जुवांचो कशें एलियाच्या की वर्तो ताचे उपरांत आयिल्लो एलिशा जाता, तशेंच नव्या तेस्तामेंतांत स्नानीक जुवांच्या उपरांत आयिल्लो जेजू स्नानीक जुवांच्या की कितल्या की वर्तो. आतां जेरिकोंतल्या प्रावाद्याच्या पंगडान एलिशा उतरून येवचे पळयले, ते ताका नमस्कार करून गेले आनी ताचे मुखार धरणीर साश्टांग सरपडले. म्हणजे अर्थ कितें, हो पंगड एलिशाक आपणासो बापूय म्हूण स्विकार करता. काल हांवें तुमकां सांगलां बापू फादर स्विकार करता,
kalamendu muka sangla bapu father mun kityak te naam ai langi mun tetsle kare ho pravaden so pangade elishak margadarshak shikshak shikshak mun swikar karta आता किती करतात ते पडया उपरांत थाणी ताका म्हणे तुझ्या सेवका मध्ये 50 बलिष्ठ मनीस असतात ते तुझ्या गुरुक सोदून वसू गुरु म्हणल्यार कोण एलिया एलिया सर्वेश्वराच्या आत्म्यान ताका उकुलन वरून एका दोंगराचेर वा एका फलक्यांत उडयला जायत वा एका फलक्यांत उडयला जायत पूण एलिशान जाप दिली कोणाकच धाडी नाकात पूण तांणी ताका इतलो आग्रह केलो की ताणें म्हळें तर तांकां धाडा हे 50 प्रवादी आसात तांणी कितें पळयलां प्रवादी एलिया न्हंय उतरोवन वेचें पळयलां ताचे उपरांत कितें जालां ताका कळीत ना त्या देखून ते म्हणटात पळया सर्वेश्वराच्या आत्म्यान ताका वा एका फलक्यांत उडयला जायत त्या देखून आमचे लागी 50 गटमोटू दादले आसात तांकां आमी धाडया ते सोदून काडून दित जर एलिया तेने हेने मरोन पडला जाल्यार ताका आमी हण मातयेक लावया तुमकां हांवें सांगलां एका मनशाक अर्था बरी रितीन मातयेक पावचे सुसंकृत समाजाचे एक लक्षण आनी केदना देव एका मनशाचेर शिराप घालता तेदना तो ताका सुण्यांनी ग्रासूंचे बरी करता म्हणजे ताका एक बरें मरण प्राप्त जायना तशें हांगासर हे प्रवादी वा प्रवाद्यांच्या पंगडाचे म्हणटात की मेला आसतलो देवाच्या आत्म्यान ताका तेणें हेणें सोडला आसतलो त्या देखून आमी सोदून हाडटा आनी ताका मातयेक लायता म्हूण पूण एलिशा गोत्त आसा प्रवादी एलियाक कितें जालां म्हणून ताचे शिसा एलिशा गोत्त आसा त्या देखून तो पूण हे आयकता ते हे आयकनान हे आयकनान त्या देखून तो म्हणटा वसा सोदना करा म्हण आतां कित्याक एलिशा तांकां वसूंक सोडटा कितें म्हळ्यार एलियाक ते आपणसो गुरू म्हूण लेखताले मात्र न्ही तो आतां प्रायस्त मलगड्यांक गौरव दिजे जर ते मर तांकां बऱ्या रितीन मातयेक लायजे असली एक आशा तांचे ते आसली एक कारण दुसरें ते सोदतना तांकां कूड मेळनातल्या वेळार स्पश्ट जाता की नातर एलिशान कितलें सांगल्यार तितलेंच तांच्या मोतीन इल्लो तरी दुबाव आसतलोच पूण आतां तांणी जावन सोदून काडलें जाल्यार आनी तांकां कूड मेळना जाल्यार स्पश्ट जाता की वय देवान ताका वयर वेला म्हूण त्या देखून तो म्हणटा वसा सोदना करा म्हूण कितले दीस सोदतात ते तांणी 50 जणांक धाडले आनी तांणी 3 दीस सोदना केली मेळ्ळो गी तांकां तो मेळ्ळो गी तांकां तो मेळ्ळो ना देखून ते एलिशा लागीं पाटी आयले तो आनीकी जेरिकोन आसलो आनी ताणें तांकां म्हळें तुमी वेचे नाका म्हूण हांवें तुमकां सांगूंक नावे
आता पवित्र पुस्तक प्रत्येक जाऊन पुर्ण्य टेस्टमेंट अशे सर्गाक गेल्ल्या व्यक्ती विशेंत कई म्हणी बरयलांगी खंडित असा कई असा उत्पत्ती पुस्तक बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 5 वर्स 1 एंड 24 अवस्था हे नोकु देवलागी प्रीती विश्वासान जीवन असताना तो नपैंत झालो कित्याक देवान ताका आपोन वेलो हे नोक आदामच्या कुळयेस होतो सेवन्थ जनरेशन आणि तोही नपैंच झालो. आता हो सर्गाक सोडून गेल्लो वा सर्गाक वय सोडून गेल्लो एलिया खंयसर दुसरे पोटी आमकां दिसून येता नवे टेस्टमेंटांत जेजूच्या रुपांतराच्या घडितांत टेस्टमेंटांत एलिया आणि एनोक हे दोघी सर्गाक सोडून गेल्ले मरोंग नांत हांचे ते मोरी आणि जेजूची एक सावळी असा एनोक आणि एलिया पोरण्य टेस्टमेंटांतले मरण पावन असताना सर्गाक सोडून गेले वा देवान तांकां सर्गाक वेलो तशेंच नव्या टेस्टमेंटांत जेजू सर्गार सोडलो आणि मोरयेकी सर्गाक वेली तशें म्हणटाना हे पोरण्या टेस्टमेंटांतले जे कितें नव्या टेस्टमेंटांत घडोवंक आसा ताची एक सावळी. आता सर्गाक सोडचे जाल्यार मोरोचे वयगी न्ही. आता सवाल एनोक आणि एलिया सर्गाक सडता असताना मेलेगी मेल्ल्याक देवान सर्गाक वेलो की वा आसा तशें ताका वेलो एनोक आणि एलिया सर्गाक सडता असताना मेले आणि मेल्ल्याक देवान सर्गाक वेलोगी वा तांकां मरण मागीर शेयोलो मेल्ल्यांचे अत्म्यासो जागो हे खंयचेंच नासतना ते सीधा सर्गाक गेले. जे कोण बायबलाचेर गुंडायेन अध्ययन केल्ले आसात तांचे मदें दोन रितीची चिंताप आसा. थोडे म्हणटात एलिया मरोंक ना म्हूण तो त्या देखून जेजूच्या रुपांतरा वेळार थंयसर आमकां तो तसोच दिसून येता म्हूण. आतां हे आर्ग्युमेंट आमी घेतले जाल्यार मोयजे आसुल्लो नाही ते रुपांतर वेळार कोण डिस्ट्रिक्ट पडले एलिया आणि मोयजे. पूण मोयजे मेल्लो नाही खंय बरयला द्वितीय नियम पुस्तक चॅप्टर 34 वर्स 5 द्वितीय नियम पुस्तक 34:5 थंय मोआबाच्या देशांत मोयजे सर्वेस्पराचो सेवक सर्वेस्परान सांगलेले प्रमाणे मेलो तर रुपांतराच्या वेळार दिसून येजे जाल्यार जिवंत असा जे म्हणून गरज ना.
आता उरले थोडे अशें सांगतात की आदामच्या पत्त्या उपरांत सर्गींची दारां बंद जाल्ली. कोणेंच सर्गाक वेचे बरी ना, कोणेंच सर्गाक वेचे बरी नातले म्हणून. आनी पत्काविण जल्मल्ल्या जेजून मात्र तीं दारां उक्तीं गेलीं आनी ताचे उपरांत मात्र सगळ्यांक सर्गाक वचूंक फावो जालें म्हणून आनी थोड्यांची आसूं दी. आमी ताचे विशीं तकली उण करीचें म्हण ना, हांवें तुमकां जस्ट सांगलें की असले थोडे अभिप्राय आसा म्हूण. उपरांत आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा एलिशाची आजापां. एलिशाची पयलीं दोन आजापां. शहराच्या निवास्यांनी एलिशाक म्हणे, ह्या शहरांत वस्ती करूंक बरें जाता म्हणून आमच्या दनियाक कळीत आसा, पुणू हांगाचे उदक बरें ना आनी देशांत गर्भपात जातात. आतां एलिशा खंय आसा जेरिकोंत आसा. जेरिकोचे मनीस वा तांचे नागरीक येवन एलिशा लागीं म्हणटात, वस्ती करूंक हो जागो बारी बरो आसा, पूण प्रॉब्लेम कितें, हांगाचे देशांत गर्भपात जाता म्हण. गर्भपात म्हळ्यार हांगा मिसकॅरेज. एक्चुअली गर्भपात म्हळ्यार कितें, एबॉर्शन. स्वाकुशेन एका भुरग्याचो जीव काडचो ताका एबॉर्शन म्हणटात, गर्भपात म्हण. पूण मिसकॅरेज म्हळ्यार तें जाय म्हणून एका व्यक्तीन जीव काडचो न्हय. आतां एका स्त्रीयेक ती गर्भस्थ आसतना मिसकॅरेज जाता जाल्यार तें तिच्या स्वंत कुशेन न्हय, थोडे पटी तशें करचे आसात. पूण जायत्या मापान ते भलायकेच्या कारणाक लागून तेन्ना ते पातळ जायना. जायते पटी कुंभसारांत थोड्यांनी येवन सांगचे आसा गर्भपात केला फादर म्हण. आनी एक्च्युली पळोवंक गेल्यार ते गर्भपात न्हय बगार मिसकॅरेज. त्या देखून तांकां मिसकॅरेज म्हळ्यार काले आनी गर्भपात म्हळ्यार कितें म्हूण कळीत ना. त्या देखून हांव सांगता स्वदाक पिये उंचे मुखांतर कितें जातलें म्हळ्यार स्त्रियो कोणी बाळान जायनासल्यो, बदलाक मदेंच तांकां मिसकॅरेज जातालें. ते येवन हो लोक ताचे कडेन सांगता. आतां अशें जावन कारण कितें मोगाड भोवन न्ही बडिनो, जोशवान ह्या शहराचेर शिराप घाल्लो. ह्या विशीं हांवें तुमकां हाच्या पयलें सांगलां, चॅप्टर 6:26. जो मनीस ह्या शहराचेर पुनर्निर्माण करता तो सर्वेस्परा मुखार शिराप पडलेलो जावं, शहराची बुन्याद घालतना तो ताच्या प्रथम जनिताक होगडायतलो आनी ताचे दारवटे उबे करतना ताच्या निमाण्या पुताक होगडायतलो. जोशवान जेरिकोचेर गल्लो शिराप. आतां एलिशा कितें करता गे म्हळ्यार हो शिराप काडून उडयता. कितें करता तो एलिशान म्हळें, आनी तातूंत मीठ घाला. तांणी तें ताका हाडून दिलें. तो उदकाचे झरी कडेन गेलो, ताणें तातूंत मीठ घालें आनी म्हळें, अशें सांगता सर्वेस्पर, हांवें हें उदक ह्या फुडें तें जावं मरणाचें
जाऊं गर्भपाताचे कारण जाऊंचे ना. सो कितें जालें, एलिशान त्या उदकाच्या झरीक मीठ घालन देवान ती झर नितळ कर, देवान ती झर नितळ करीशे ताणें मागलें आनी म्हणालो हे उदक नितळ जावं, हे उदक जावं मरणाक वा मिसकॅरेजाक कारण जायना जावं म्हूण. एलिशान सांगलेले सारके दळा हे पुस्तक बरयल्ल्या वेळा. त्या देखून पळया, उदक बेजार करता आसतना ताका मीठ घालतात वय गी वय. दुसऱ्यान मीठ बेजार करन जाग्या वयर शिंपडावची दस्तूर आमचे मदे आसा. हांव चिंता ती दस्तूर ती रिवाज हांगा थावन आयल्या म्हण, ती रिवाज हांगा थावन आयल्या म्हण. उपरांत वाचता, तो थंय थावन बेतेलाक गेलो. तो वाटेर आसतना शहरांतले थोडे ल्हान भुरगे आयले आनी ताच्यो चेष्टायो केल्यो. सो आतां खंय गेला तो, जेरिको थावन बेतेलाक गेलो. आतां बेतेलांत आनी एक प्रावाद्यांचो पंगड आसलो, पन्नास जण बेतेलांत आसले. आनी ह्या बेतेलाच्या मनशांक एलिया सर्गाक वेता म्हूण कळीत आसले, पूण गेला वा ना तें तांकां कळीत नातले आनी तांणी ते आजाप पळोवंकी नातले. आतां एलिशा थंयसर वेता, एलियाक गडलां तें सांगूंक आसतलें बरी खबर दिवंक. मात्र न्हय, आतां एलियाच्या जाग्यार हांव ताचो उत्तराधिकारी जावन आसा, ताचे मिसांव आपूण मुखार सून व्हरते आसा म्हणून सांगूंक तो थंयसर वेता आसतलो जावं की पासून व्हरते आसा म्हणून सांगूंक तो थंयसर वेता आसतलो जावं की पुरो. कितें जालें वेताना, थोडे ल्हान भुरगे आयले आनी ताणें ताच्यो चेष्टायो केल्यो. चेष्टायो म्हळ्यार नकलां केली. कितें नकलां केली? ते बोबाटले, आरे बोडक्या वयर सड, आरे बोडक्या वयर सड. बोडक्या म्हळ्यार काले, बोडक्या म्हळ्यार आमी म्हणटा म्हळ्यार फ्लॅट म्हण, बाल्डनेस. आतां त्या काळार केस नासतना आसचे म्हळ्यार एका रितीची नालिसाय. बाल्डनेस वॉज कन्सिडर्ड अ डिस्ग्रेस. हाका खंयसरी पवित्र पुस्तकांतले इजाया प्रवादाचे पुस्तक चॅप्टर 3 वर्स 17 आनी 24 सियोनच्या दुवांचे माते कोर्जीन भरतले, दुवांचे माते कोर्जीन भरतले आनी सर्वेस्पोर तांच्यो तकल्यो बोडक्यो करतल्यो, बोडक्यो करतलो. आमच्यान बोडकी म्हण एक शब्द आसा तो न्ही उडास दवरा, बोडक्यो. हांगासर इवांचे माते जेरुजलेमांत जिवन आसत्या स्त्रियांचे माते कोर्जीन भरतले आनी सर्वेस्पोर तांच्यो तकल्यो बोडक्यो करतलो. नालिसाय, तुजे दादले सॉरी ताच्या पयले तेदना सुगंध बदलाक दुर्गंधलाक दोरी, सोबयलेल्या केसां बदलाक बोडकी तकली. पळया, सोबाये बदलाक लज हे सगळें तांकां मेळटले. लांब काड
बोरे केस हिं सकड़ देवाचे बेस आमन चिंतले पढ़या सेकेंड सैम्युअल सैम्युअल चे दुसरे पुस्तक चैप्टर 14 वर्स 25 टू 26 वर्स 25 टू 26 अख्या इज्रायलांत सोबाये विशीं वाक्कण्यो येत तसलो मनीस अप्सोलोमा सारको दुसरो कोणूच नासलो सगळ्या इज्रायलांत अप्सोलोमा तितलो सोबीत कोणूच नासलो कसले अप्सोलोमा तितलो सोबीत कोणूच नासलो कसली ताची सोबाय पायांच्या तळुव्यांतावनो माथ्याचे तळुवे पर्यंत ताचे ते कसलोच दोष नासलो आपल्या माथ्याचे केस जड जातले देखून हर एक वर्षाचे अखेरेक तो ते तासतालो जडाई राय वापरतात त्या मापा प्रमाणे 200 शेकेल जाताली पळया त्याची सोबाई त्याच्या केसांनी म्हणजे केस काड मिशो हे सकड देवाचे बेसाव वा एका दादल्याचे लक्षण म्हणून चिंताले तसली एक चिंता पासाने गी असे म्हणजे आम्ही ऐकला मिशो असल्याक मात्र रीण दिताले गे आता असं गोत्त ना म्हाका हांवें सांगचे ऐकलां घरा मिशो आसल्याक मात्र रीण दिताले म्हूण म्हणजे मिश्यांत ताचे दादल्यापण लिपोन आसा म्हूण रीण दिल्यार फाटी पयर ताका आसले तशेंच बड्याक घर विसारून वेताना जाल्यार असल्या मनशांक मात्र दिताले आतां हे चेरके हे भुरगे ताका हे केस नातरल्या हे बोड आपोवचे मुखांतर कितें करतात ताची नकलां करतात आतां नकलां तांणी केल्ली एलिशाची न्ही बगार देवाची कित्याक एलिशा कोण देवाचो प्रतिनिधी देवाचो प्रतिनिधी देवाच्या मणयाऱ्याचो प्रतिनिधी देवाच्या मणयाऱ्याक देवाच्या प्रतिनिधीक नकलां करचे मुखांतर ते कितें करतात देवाकच नकलां करतात देवाकच नकलां करतात ताणें गोनू तांकां पळयले आनी सर्वेस्पराच्या नांवान तांचेर तेन्ना राणांतली दोन आस्वेलां आयलीं आनी ताणीं 42 भुरग्यांक ग्रासिलें आपणाच्या जिवाक बादक आसा म्हूण समजतच एलिशा कितें करता देवान तांचेर न्याय तिर्माण वाचचे बरी आनी कितें जालें राणांतली दोन आस्वेलां आयलीं आनी तांकां ग्रासिलें हाच्या पयलें सिंहान येवन देवाच्या कुशे विरोध उसरलेल्या त्या प्रवाद्याक ग्रासिल्लें कळिता गे तुमकां फस्ट किंग्स चॅप्टर 13 वर्स 20 वय तें आमी हाच्या पयलें समजून घेतलां उपरांत कितें जालें थंय तावन तो कार्मेल दोंगराक गेलो आनी उपरांत समारियाक पाटी गेलो कार्मेल दोंगराक कित्याक कार्मेल दोंगरार प्रवादी एलियान बाळ देवाच्या प्रवाद्यांक जिवेश मारले आनी थंयसर वडेक आजाप करन सर्वेस्पर देवोत्सव इज्रायलाचो खरो देव म्हणून परगट केल्ले आतां त्या दोंगराक हो पाटी वेता भौशा मागण्यांत वेळ करसूंक भौशा मागण्यांत वेळ करसूंक आसतलो कार्मेल दोंगर मागणे आनी ध्यानाक ना वाडला आमी कार्मेलीत थंय तावनच उबजोन आयिल्ले थंयसर थोडो वेळ करसिल्ले उपरांत तो सामारियाक पाटी वेता जावन आसा इज्रायलाचे कॅपिटल इज्रायलाचे राजधानी इतल्यार आयची क्लास सोंपता आनी फाल्यां आमी इज्रायल पोरजेन मोआब हांगा सांगता झुजाक वेचे आमी पळयतले तुमी तिसरो अध्याय वाचून आयलो जाल्यार जे कितें हांव क्लास काणयतना सांगता ते विशयी समजूंक सुलाभ जातले ते विशयी समजूंक सुलाभ जातले
आज नोव्हेंबरची 19 तारीख बायबल डायरीर आम्ही पळोवचे प्रमाणे दुबई जल्माचो दिवस संभ्रमता ताका तुमचे नावे हॅपी बर्थडे म्हणता देवाचे आशीर्वादा ताचेर आम्ही मागया तशेंच हेर कोण आज बर्थडे संभ्रमतात तुमचोय आम्ही मोगान उडास काडटा डेनीस आणि मोरेन डेनीस गोवा हांचो काजराचो दीस या जोड्या पासून तू विशेष रितीन मागोंक ताणें आमचे लागीं विनती केल्या देवाची भरपूरचेर देवन येवं दी म्हणून आम्ही विशेष रितीन मागया तशेंच हेर काजराची जोडी आसात तर तुमचेरी आम्ही देवाचे आशीर्वाद मागतांव आणि शाबासकी म्हणटांव इगडे मौन रावन आमच्यो गरजो जेजू मुखार हाडया रावन आमच्यो गरजो जेजू मुखार हाडया जे कितें आज आमी बायबल क्लासींत शिकल्या कितें आमकां लागीं जालें खंयचो विवर चड बरो लागलो खंयच्या उतरांनी देवूच आमचे लागीं उलयलो म्हणून आमकां दिसून आयलें तें जेजू मुखार हाडया आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येऊ तुजी कुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुक्षितांव तशी आमची पत्कां बुगोस आनी आमकां तळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवळ आमेन तळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवळ आमेन जायत्या जोड्यांनी भुरग्याच्या देण्या पासून तू मागोंक सांगला थोड्या दादल्यांतय समस्या आसात आनी ह्या वरवीं गर्भ समोवंक तांकां जातें ना आमचे तरणाटे शिकप जालां काम ना काम सोदते आसात शिकपाक पुरतें काम मेळटें ना जायत्या तरणा सारखी सैरीक मेळटे ना पोरगांवांत वावर करतल्या आमच्या भाव भयणींक जायते त्रास आसात विजाचें प्रॉब्लेम थोड्यांक कामांत हांव काडता म्हणा थोड्यांक काडलां कामांत हांव काडता म्हणा थोड्यांक काडलां गांवांत रीण आसा थोड्यांनी घर बांदूंक धरलां भुरग्यांचें शिकप आसा भुरग्यांचें काजर आसा काम गेलें जाल्यार कितें फुडार कसो असलीं सवालां तांकां दसते आसात कुटुंबांत पिडेस्त आसात घरांत प्रायवंत आसात थोड्यांचें ऑपरेशन आसा थोड्यांक गूण जायनांतली पिडा आसा थोडे विशेश रितीन कश्टोन आसात एकसुरपणांत आसात तर तिरासण मागते आसात बरें फलितांश आशे ते आसात वायट सवयांक अवगुणांक बली जाल्ल्या मनशांनी सुटका मागोवन मागण्याचो आदार विसारलेलो आसा समाजेंत जायत्या कारणांक लागून आज नांव पाड जाते आसा आमची मर्याद वाऱ्यार उक्ते आसा आमच्या समुदाया पासून आम्ही मागया आमच्या धार्मीक मुखेल्या पासून आम्ही मागया देवपोण्या खातीर आम्ही मागया क्रिस्तिक्या देवपोण्या खातीर आम्ही मागया क्रिस्ती कुटुंबा पासून तूं
देव स्वादार आमी आशेवया. नमान मुरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रीय भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो भगवंती विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481294812632229. पहले परत मेळटा मोगाचो.